हे आतां एक ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन जालेलें आहा. हो आतां न्यू स्पॉट तयार जाला ट्युरिस्टांक येवपाक हांगासर आनी पळोवपाक. काय बरें दिसता पळय. अशें हेज्या फाटल्यान आनीक तीन आहा. हे गांवसवाड्यारसून जो आतां हो रोड आहा तो हायवेक तेंकता, प्रिती इंटरनॅशनल हॉटेलार वयता तो रोड हो. हेजेर म्हाजे व्हिडियो कितलेच जाल्लेले आहा. हे पळय काय बरें दिसता तें. हें हेका आतां फावंटन म्हणटले काय कितें म्हणटले तेका आतां. आतां सरकाराच्या नांवान हसपाचें काय रडपाचें कांयच कळना. हे पळय आतां हो आतां फावंटन जातलो. काय बरें दिसता पळय. म्हापसा कितलेच व्हिडियो जाले म्हाजे हांगासर. शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल. हांव आतां गांवसवाडा आहा. गांवसवाड्यासून आतां हो रोड जो आतां हायवेक तेंकता थंयसर आहा. हें आतां एक ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन जाल्लेलें आहा हांगासर. हे पळय काय बरें दिसता तें. हें चेंबर ओवरफ्लो आतांच न्हू. हेजेर हांवें कितलेच व्हिडियो केलेले आहा. आतां सरकाराक काय म्हणपाचें ना, कित्याक तेंच्या कडेन आतां ताकद ना तांकां आतां हें आतां बंद करपाक. हांगासर आतां टोटल 4 चेंबर आतां ओवरफ्लो जाता आनी हो रोडूय अख्खो गेल्लो आहा. वर्सभर जालें अशेंच आहा. हें पावस नासतना सुद्दां हें उदीक वता. आतां मातसो पावस पडलो आयज, हें जालें स्टार्ट आतां. हांगासून आतां कोणी येवपाचें ना रस्त्यार. हो रोड आतां बंद करपाचो. सरकारान हो रोड बंद करपाचो. हें सामकें डेंजरस जाल्लेलें आहा. लोकांच्या सेफ्टीक लागून आमी सांगतात हो रोड बंद करा म्हणून. टू व्हिलरांनी जाल्यार म्हाका दिसता चान्सूच घेवपा ना हेवटेन. आतां लोक कितें रोड ओपन आहा, लोक येतात. रातचे जाल्यार हांगा पळोवच नाका. रिक्वेस्ट आहा रोड बंद करा. आतां हें आतां पळया कितलीं चेंबरां आतां हांगासून येतात ती आतां ओपन जाल्लीं आहा ती. हे दुसरें हेज्या फाटल्यान आनीक 2 आहात. फुडें कितें जातलें काय म्हणटा. जेन्ना टॉयलेट पळय आनी अशे होणके पडलेले आहात हांगासर कळना. उदीक भरलें काय तुमी मातशें सांबाळ येता स्कुटरी चलयतना. हितूर आतां हे टॉयलेटाची जी चेंबर आहा फाल्यां टॉयलेटाक जॉयन जाली न्हू. फाल्यां कितें जातलें, कितें भायर येतलें. हें अशें भायर येता वयता ते खोल्ले सिमेंट जाले तेंच्यांनी 2 म्हयने तशेंच दवरले ते. कांयच करूंक ना. 2 म्हयने उरले तशेंच. चंद्रकांत रुमलकार कारासवाड्यासून उलयता. खंयचोच रस्तो म्हापशाचो बरो ना, खंयचोच. आतां फाटल्या दिसांनी तुमी व्हिडियो करून तुवें आनी हो आसोलकर व्हिडियो करून घातल्यात आनी ते आतां थंयसर हें घातलां तें मातशें जालां आमकां बरें. आमकां न्हू सगळ्याच लोकांक बरें जालां. तशेंच ते सगळे रस्ते करपाची गरज आसा. जनता इस्कॉला कडसून येयला वयल्यानसून इस्कॉलाच्या दार एक खंयचो रस्तो एक खंयची वाट बरी ना. आनी दुसरें फाटल्या दिसांनी 10 दीस पावस नासलेलो. ना तेंच्यांनी हे जे आतां फोंडकोला पडल्यात न्हू तेंच्यांनी एक सिमेंट घालून तें पुरोवंक जालें. कांयच करूंक ना. थोड्या कडेन तें हाडून ते जेट पॅचर मारला 2-3 कडेन. त्याचा काय उपयोग जावंक ना. त्याचा कांयच उपयोग जावंक ना. ते वडा कडेन घातलेले व्हडलाच्या जल्माच्या म्हणून ते परत उणके जाल्या. ते 2 दिसांनी गेले. ते हांव आसलो तेन्ना फुड्यान कितें. हय ते हांवें पळयलां. पूण ते 2 दिसान गेले. थंय आतां खूब त्रास जाता लोकांच्या फॅमिलीक वचपाक. आतां चवथीचे दीस आसा लोक बाजाराक घेतलो आनी कितें घेतलो तेंच्यांनी आतां चिंतूंक जाय लोकांचें कितें तरी. इतलेंच म्हाजें म्हणणें. आनी हे रस्ते मातशे करपाचे. आनी आतां हे चेंबरां ओपन जाता हेजेरूय ते कांय करिनात. हें आतां वर्सांच जाल्लेलें आहा. आतां जोशवान मातशें लक्ष घालपाचें. तशेंच म्युन्सिपाल्टी PWD कोणाच्या अंडर येता पळय नगरसेवक कोण आसा तेंच्यांनी मातशें पळोवपाचें. आनी तशेंच आतां हे आतां आमचे लोक आतां एक्सिडंटान मरतात पडटात मोडटात. कितें लोकांक त्रास जाता हेंकां कांय कळना तें कितें. तें कशें आहा जो पर्यंत म्हाज्या घरान कितें जायना तो पर्यंत म्हाका दूख जायना न्हू. तशें जालां इतलेंच हांव मागता की चवथीच्या पयलीं मातशें कितें तें वेवस्था करपाची. थँक्यू. ना ए बरो आहा रस्तो बरो आहा. वाट लायला आमची रस्त्याची. कितें म्हणटा हेजेर तूं आतां. हें आतां तशेंच आहा आयजूच न्हू. हें म्हाका दिसता वर्सभर जाल्यार हेंच आहा. सद्दां वर्सान वर्स अशेंच आसता. हे पळय तें फुटून येता भायर. हय आनी फाटल्यानूच तशेंच जाला. तो येता आनी फातरां घालून दवरता फक्त. आनी कांयच करिना. कांयच काम करना. आनी 2 व्हिलरांक चड त्रास जाता तो. आनी खूब त्रास. गाडी पिड्ड्यार. हय गाडी पिड्ड्यार तशें मनशाची वाट लागता. म्हणजे सरकार कांय करीत ना हेका. कांयच करिना. हें पळय काय बरें दिसता तें पळोवपाकूय बरें दिसता. पयसून पयशे जाल्यार एकदम बरें दिसता. हें दिसता की एक कितें तर हांगा ट्युरिस्टाक लागून एक हांगा स्पॉट केलो गो. आतां ट्युरिस्टांक हांगा हाडपाचें आनी बोटूय घालची पडटली. कित्याक पळय स्कुटरीची हालत पळय कितें जाता ती. हांगासून हांगा येवपाक बोट घालची पडटली ट्युरिस्टांक लागून. आनीक मातशें हांगासर खोल करपाचें. आनी
आनी हें दाखोवपाचें तशी हेज्या फुडें एक आहा हेज्या फाटल्यान आनीक 2 आहा आतां पळय तशी ही आतां 2 आनीक हे पळय हेजी परिस्थिती तीच जाल्लेली आहा हें आतां आनीक मातशें रावन हें वयर येतलें हो रोड बंद करा येता आतां पळय आतां लोकांक आतां कितले त्रास जाता तशेंच हांगा स्कुटरूय बंद पडटात आतां तेजी स्कुटर आतां बंद पडलेली आतां बरो आहा न्हू बरो रस्तो बरो आहा रे रस्तो बरो आहा ते बरो आहा म्हणटालो मग तो फाटल्यान आं कितलो टायम आहा कॅमरी ओपन आहा ती कोणाक दिसची पडना आतां कितें करपाचें चंबर आमी भितर देंवया आतां आतां आमीच देवपाचें आनी तेच म्हणटा न्हू आतां लास्ट तें आतां गव्हर्मेंट आतां कांय करिना न्हू आतां निमाणें चंबरान आमकां धरचें पडलें आतां गव्हर्मेंट येवंक जाय लक्ष घालूंक जाय ना कांय करूं ना तेंचे पयशे ना खंय कांयच करपाक आतां पळय मरे हेका आतां वर्स जालें आतां मागीर अपडाऊन करता आमकां खबर आतां पळय आतां लोकांक आतां कितले त्रास जाता पळय आतां लोक पडटात हांगासर कितें आं दादले आनी प्रॉब्लम आहा तांकां तेंच जेवण येवपाक आहा गाडयो पिड्यार जाले लोकांचे बरो आहा रस्तो रे आं आनी हे पळय हें मदीं पळय आं हें एट्रॅक्शन हें फावंटन जालां फावंटन आं लोकांक खूब त्रास जाता न्हू हय तेंच कुचेले आनी दिवस जाला ना खड्डे कळचे ना खंय आहा ते आतां हे उदीक सगळें आतां हें कितें जालां आतां पळय आतां तेंच्यांनी बांदलां चंबरां घातलें आतां न्हू सेवेचें आतां आतां हें 4 कडेन आतां अशें आहा म्हापशान वयता तें आतां पावसान जाता म्हणटा पावस नासतनाय जाता हें उदीक आतां खंयचें म्हणून येता हें भायर येता तेंच म्हणटा न्हू आतां पावस नासतना येता आतां खंयचें उदीक पायपांनी भरोन येता हें इतलें आतां हें आनी फाल्यां कितें हें रेडी जाल्या उपरांत फाल्यां सगळें गाणूच मागीर तें घाण सगळें रस्त्यार येतलें न्हू सगळ्याकूच उदीक मागीर